Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I am Anjali and these are the headlines. Chief Minister announced ex gratia of rupees 2 lakh to families whose earning members died of COVID as Goa celebrated its 35th statehood day. COVID protocols get thrown out to the winds every time Goans visit markets, underlining importance of supervision as we prepare for the third wave. Some parts of Goa will get thunderstorm accompanied by lightning on 30th and 31st May 2021, even as monsoon likely to hit Kerala by 3rd June. And now for the news in detail. India's daily COVID-19 cases dipped further to 1,65,553 in the last 24 hours. The country also recorded 3,460 deaths in the last 24 hours, which is the lowest in over 3 weeks. With this, the total number of cases have reached 2.78 crore, while the death toll has surged to 3.25 lakhs. India has been witnessing a continuous fall in the active case load. The active case load has further decreased to 21,014,508. A net decline of 1,14,216 is witnessed in last 24 hours, and active cases are now only 7.58% of the country's total positive cases. The country has recorded less than 2 lakh daily new cases for the 3 continuous days now. A total of 20.63 lakh tests were conducted in last 24 hours in the country, and cumulatively, India has conducted 34.31 crore tests so far. The country is witnessing continuous decline in weekly case positivity. Weekly positivity rate is currently at 9.36%, while the daily positivity rate has reduced and is at 8.2% today. It has remained less than 10% for 6 consecutive days now. Bureau Report, Goa 365. Some people have still not got serious about coronavirus, even after the struggle that was faced by the government to get the virus under some sort of control. Look at how the social distancing norms were thrown to the winds in the vegetable, fish market and shops at Madgaon Gandhi Market on Sunday, underlining that without enforcement of protocols, control is not possible. गोंय सरकारान आनी 7 दीस कर्फ्यू वाडयल्लो आसा. जो कर्फ्यू फाल्यां 31 मेक सोंपपाचो आसा तो आतां 7 जुनाक सोंपतलो. 7 दीस कर्फ्यू वाडोवपाचो फाटलें कारण म्हटल्यार फाटल्या दिसांनी जो कर्फ्यू लायिल्लो ताजो मातसो इफेक्ट पडिल्लो आसा आनी थोडी केसीस उण्यो जाल्ल्यो आसा. आनी ज्यो केसीस सारक्योच उण्यो जावपा जाय हाच्या खातीर गोवोरमेंटान जो आनी 7 दीस कर्फ्यू लायला. कर्फ्यू लावप म्हटल्यार की कित्याक की म्हटल्यार की लोकांनी हांगा अशें थंय अशें भोंवप न्हू, गर्दी करप न्हू. पूण लोक कांय समजना, लोक गर्दी करपाचें करतात. आज आमी मडगांवच्या गांधी मार्केटान पयलें जाल्यार ते लोकांनी सारकी भाजी घेवपाक गर्दी केल्ली. तशेंच जे मडगांवच्या भायर थोडी दुकानां आसा तेजेरूय लोक गर्दी करतात. आनी अशे रस्त्याच्या सायडीक लोक बसून पयले थोडे अशेंच कितें गाडयांनी घालून सामान विकतें पडटा थंय गर्दी करतात. तशेंच रस्त्याच्या सायडीक बसून आतां नुस्तें विकपाक चालू केल्लें आसा. ह्यो ज्यो कोरोनाच्यो केसीस ज्यो वाडटात त्यो सारक्योच कमी जातल्यो जाल्यार सरकारान जो कर्फ्यू वाडयला तो कडकडीत कर्फ्यू करपा जाय आनी पुलिसांक आदेश दिवपा जाय की हेजेर कडक एक्शन घे म्हणून. तशें जाल्यारूच ह्यो कोरोनाच्यो केसीस कमी जातल्यो. गोवा 365 खातीर मडगांवचें नांव संदीप केणकार. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Chief Minister Pramod Sawant announced an ex gratia of rupees 2 lakhs to economically weaker families whose earning members have expired due to COVID. There would also be a monthly stipend scheme for children orphaned due to COVID. The Chief Minister made this announcement during his address to Goans on the 35th Goa Statehood Day. Goa was declared a state by late Prime Minister Rajiv Gandhi on 30th May 1987, giving us a separate identity. The Chief Minister also announced free laptops to orphan children
studying in standard 10 and above, and stipend to childcare institutions per of one child have been extended from 18 years to 21 years. जांचे भुरगें 2 वर्सांच्या सकयल आसा हेंकां पयलीं तांच्या आई आनी बाबा हांकांय प्रायोरिटी दिली वयतली. सेकंड, कोमॉर्बीड कंडिशन ICMRन जेंकां कोमॉर्बीड ठरयल्ले आसा हे 18 ते 44 वयोगटांतल्या म्हणजे युवक आनी युवतीक हांकां आमी पयलीं वॅक्सिनेशन दिलें वयतलें. तशेंच येरादारी खात्यान नोंद केल्ले रिक्षा चालक आसतले, आमचे पायलट आसतले, मोटरसायकल पायलट, टॅक्सी ड्रायव्हर ह्या सगळ्या जाणांक वॅक्सिनेशन हे प्रायोरिटीचेर दिलें वयतलें. ताज्या उपरांत आमच्यो दिव्यांग भाव आनी भयणी हांकांय बी हें वॅक्सिनेशन जें आसा हें प्रायोरिटीन दिलें वयतलें. आनी हाकाच लागून म्हाका खबर आसा म्हजे सीफेरर्स भाव हांकांय बी हें वॅक्सिनेशन जें आसा हें पयले सुवातेचेर दिलें वयतलें. ही सगळीं वॅक्सिनेशन्स जीं आसा ही तांकां तांचे प्रायोरिटी डॉक्युमेंट्स हे दाखोवन ही वॅक्सिनेशन जी आसा ही दिली वयतली. मुख्यमंत्री अनाथ आधार योजना ही फक्त कोविडांतल्यानच अनाथ जाल्ल्या खातीर न्हय तर कोविडाच्या व्यतिरिक्तय बी अनाथ जाल्ल्या योजने खातीर वुमन अँड चायल्ड ह्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन मुख्यमंत्री अनाथ आधार योजना ही जी आसा ही मंथली स्टायफंड स्कीम ही ह्या भुरग्यां खातीर आमी डिक्लेअर करता. त्याच बरोबर आमकां खबर आसा की ज्यो चायल्ड केअर इन्स्टिट्यूट्स आसा हांकां आतां पर्यंत फक्त 18 वर्सां पर्यंतच तांकां सपोर्ट मेळटालो, तांकां फायनान्शियल असिस्टंट मेळटाले, ते वाडून आमी 21 वर्सां पर्यंत व्हरता जेणे करून अनाथ भुरगीं ह्या इन्स्टिट्युशनांत आनिकूय बी थोडीं वर्सां जी आसा ही ह्याच पद्दतीत रावपाक शकतली जेणे करून तांकां मदत जावची ह्या पद्दतीत आमी ही स्कीम जी आसा ही फुडें व्हरता. हें जरी आमच्या पासून म्हणजे संघ प्रदेश दोन्ही सायडीक काडले गेले तरी 87 पासून आयज पर्यंत आमी आमच्या वेगवेगळ्या कायद्यांनी वेगवेगळ्या लँड रेव्हेन्यू कोड्स आसतले किंवा बाकीचे लेजिस्लेचर्स आसतले हेजेर आजुनूय आमकां दिसून येता की गोवा, दमन अँड दीव खरें म्हटल्यार दमन आनी दीव हे आमच्यात 1987 उपरांत आमच्या पासून सायडीक काडले गेल्ले आसा आनी गोंय हें घटक राज्य दिल्लें आसा. आजच्यात आमचे लॉ डिपार्टमेंट कार्यान्वित जाला आणि तांच्यांनी दमन आनी फक्त प्रत्येक लेजिस्लेचरचेर गोंय हो एकूच शब्द उरतलो, दमन आनी दीव हो हाज्या फुडें ताजेर दोनी वर्ड हे आसचे ना हाजी तत्राय आमचे लॉ डिपार्टमेंट निश्चितच घेतले. Now watch the glimpses of Goa State to Day celebrations across Goa. सेवा ही संघटक या निमित्तान आमी जे कोविड पेशंट हा थंय जाता तितल्यान मदत करपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आहा. आज जे कोविड पेशंट जे कोरोना पेशंट हा तेंचे सगळ्या घरा कडेन तेंची घरां थंय आमी सॅनिटायज करपाचें केल्लें आहा. तशेंच जो कोविड पेशंट हा थंय आमी कांय प्रमाणात रॅशनिंग पावपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आहा. ह्या रितीन आमी फुडें व्हरपाक लागले. आज म्युनिसिपालिटीचे गार्बेज ट्रक हा तेजे आज ओपनिंग आसा. खुबशीं फावंडेशनां आमकां घालपाक जाय पण ह्या महामारी भितर आमी बिजी उरल्यात आनी तें मातशें हें जाल्या उपरांत आमी ही फावंडेशनांय चालू करता. या भवनातील गीत पुराणी, या भवनातील गीत पुराणी, या भवनातील गीत पुराणी. गोवा घटकराज दिन आणि ह्या घटकराज दिनाच्यो 34व्या गोंयकारांक सगळ्यांक परबी दिता. त्याच प्रमाणे आमच्या केंद्र सरकारात आणि माननीय प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हांकां प्रायम मिनिस्टर म्हणून 7 वर्सां कंप्लीट जाल्या म्हणून ह्या उमेदीचेर आमी वर्ष पद्दती प्रमाणे हे भारतीय जनता पार्टीचा कार्यक्रम सदांच मोठा असता
ते प्रमाणे ह्या फावटी आमकां करूंक मेळना. त्या खातीर आमी सेवा ही संघटना हो आमी आमच्या मतदारसंघाच्या साती पंचायतीक जी लोकां खातीर सेवा आसा जे कोविडाचे पेशंट जाल्ले आसा आनी लोकांक नोकरी वेवसाय ह्या पॅन्डेमिकाक आपलो वगडाव म्हणजे एका नोकरी आनी वेवसायाक एक परिणाम जाल्लो आसा ह्या पॅन्डेमिकांतल्यान. तांकां मदत करपाची, तांकां सेवा करपाची आनी सगळ्यांक संघटीत एकठांय करपाची ह्या भारतीय जनता पार्टीचो हो कार्यक्रम आमच्या गोंयांत 191 पंचायतीक हो मनयल्लो वता. आज कोरोना महामारीक लागून खरें म्हणजे हो प्रोग्राम मोठ्या प्रमाणाचेर आमकां मनोवपाक मेळना, पूण तरी सुद्दां आमच्या पक्षाचे कार्यकर्ते आसतले, आमचे खरे मागपी आसतले आनी त्या कडांनी आपल्याक जाता तशी लोकांची सेवा करपाची, मदत करपाचें काम चालू केल्लें आसा. थोडा मार्केट कम कम्युनिटी हॉलाचें उद्घाटन जालां. त्या उद्घाटनाक उपस्थित आसपाचे आमचे गोवा राज्याचे CM श्री प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे ब्युटी मिनिस्टर मिलिंद नायक, ते काही कारणास्तव येवपाक शकले ना. त्यांच्या तर्फे आयज हांव गोवा स्टेट बोर्डाक लागून तांकां समस्त गोंयकारांक परबी दिता. आणि आता मार्केट बांदला हेची कशी कितें सर्वीस लोकां खातीर आसतली हेचेर कितें थोडक्यान सांग. ह्या मार्केट कॉम्प्लेक्सान 4 स्टोर आहा. तेतून फ्रुट्स अँड व्हेजिटेबल, फिश मार्केट, कम्युनिटी हॉल, सुपर मार्केट, त्याच्या स्टोरेज ऑफ आयस आणि पार्किंग फॅसिलिटीज आहा. हे सगळे लोक अर्पण करपाचे आहा. Opposition leader Digambar Kamath demanded a full-time governor on the occasion of Statehood Day. गोंय आपल्या स्वातंत्र्याचे 60वें वर्स सेलिब्रेट करता. घटक राज्य आसा 35वें वर्धापन दिन साजरो करता आनी अशा वेळार गोंय राज्याचो गव्हर्नर आज आमकां ना, पूर्ण वेळ काम करपाक आमकां ना. आमी आज राष्ट्रपती कडेन मागलां की कितेंय जर राज्यांत जालें जाल्यार कॉन्स्टिट्युशनल ऑथॉरिटी कडेन नॉर्मली आमी सगळे दाद मागपाक वताले. कोविडाच्या वेळार आमी पळयलें, आमी खुबशीं सजेशन्स केलीं, गव्हर्नमेंट आयकूनच घेनाशिल्लो. अशा वेळार दाद कोणा कडेन मागतले. लायक कॉन्स्टिट्युशनल ऑथॉरिटी म्हणून गव्हर्नर आसता, गव्हर्नरा कडेन आमी वचून आपली कैफियत मांडटात. आज तीच कैफियत मांडलेली जाल्यार आज गव्हर्नर ना. Endowed with captivating beaches and hospitable people, Goa sets an example of economic growth with sustainable development, said President Ramnath Kovind while greeting Goans on Goa Statehood Day. Leaders from across India took to Twitter to greet the state on its 35th Statehood Day. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The government declared 2 schemes and has planned 1 more on Statehood Day. These include the Deposit Protection Scheme for credit societies and Eklavya Prashikshan Yojana for tribal students and a proposed scheme for the protection for theatre artists. Cooperatives Minister Govind Gade said the Deposit Protection Scheme was launched as it was noticed that in many cooperative credit societies, there is a risk of society going under liquidation and the possibility of depositors losing their money. As of now, the protection will be up to a maximum amount of rupees 1 lakh. गोयच्या घटक राज्याचे दिसाचे औचित्य साधून गोंय सरकार खास करून नावाचे सहकार निबंधक कार्यालय एक नवी स्कीम योजना आज डिक्लेअर करतात. ते म्हणल्यारूच डेपॉझिट प्रोटेक्शन स्कीम. 1 लाख मॅक्झिमम जो बँकेन डेपॉझिट आसात तेजो तो डेपॉझिट अमाउंट प्लस ताजो इंट्रेस्ट जो आसा तो इंट्रेस्ट ह्या डेपॉझिट प्रोटेक्शन स्किमीच्या अंतर्गत ताका मेळटलो. सपोज खंयची जर एक बँक जर लिक्विडेशनाक आयली किंवा ती अमालगमेशन करची पडली अशा 2 गोष्टीचेर जातले. प्रत्येक क्रेडिट सोसायटी जे आसात किंवा अर्बन सोसायटी जे आसात किंवा मल्टीपर्पज सोसायटी जे आसात किंवा सॅलरी अर्नर जे सोसायटी जे आसात त्यांच्यानी 100 रुपयाचेर 5 पैसे जे आसात तो फंड दिवप हो खूप महत्वाचो आसा. आणि जसो जसो फंड वाडटलो तसो तसो तेजो स्लॅब जो आसा जो आमी 1 लाख दवरलेलो आसा तोवूय आमी इन्क्रीज करपाची आमची फुडली तयारी आसा.
आणि 5 पैसे जे म्हणिल्ले आसात ती आमचे सगळ्यांचं अपर लिमिट जावन आसात आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान ही आमची रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेशनाची ही स्कीम जी आसा. Under the Tribal Welfare Eklavya Prashikshan Yojana, the minister said that the tribal students will be entitled to get coaching in class 10, 11 and 12, wherein students shall bear 25% fees, while Tribal Welfare Department will bear 75% of the total fees charged by recognized coaching institutes registered with the Director of Education and Higher Education. दुसरी स्कीम जी आसा अत्यंत महत्वाची, जो आदिवासी जो समाज जो आसा तो शिक्षणापासून खूपशे आर्थिक परिस्थितीक लागून शिक्षण हायर प्रोफेशनल जे कॉलेजीस आसात ताका वचपाक शकना आणि अशा तरेच्या भुरग्यांक रिलीफ दिवपा खातीर आमी एकलव्या प्रशिक्षण योजना म्हणून आज डिक्लेअर करतात, ज्या अंतर्गत ती 10वी 11वी 12वी जे शिकतात तांकां मेळटली. ह्या स्किमीचे अंतर्गत 75% जे शेअर जो आसा तो आमचे आदिवासी संचालनालय बेर करतले आणि 25% शेअर जो आसा तो विद्यार्थी बेर करतलो. म्हणूनच आजच्या ह्या घटनेक एकलव्य प्रशिक्षण योजना आज आम्ही लॉन्च करतात. Another scheme that the government wanted to start was the scheme for theatre artists below the age of 60 who are hereto unprotected. He said that a committee would be formed to identify such artists. तिसरी अत्यंत महत्वाचे म्हणल्यारूच आमचे कलाकार जे आसात, जे कलाकार निव्वळ फक्त नाटकांचेर, तियात्राचेर किंवा संगीताच्यो मेहफिली करून आपलो आणि कुटुंबाचो उदरनिर्वाह करता. पण अशा तरेच्या आपत्कालीन स्थितीत तांकां थोडेशे रिलीफ मेळचे, सरकाराचे मानधन दिवपा खातीर आमी एक हाय पॉवर कमिटी आमी नियुक्त करतात. आणि दुसरी गोष्ट म्हळ्यार सर्टिफायड आर्टिस्ट. आता सर्टिफायड आर्टिस्ट म्हळ्यार कितें, तांचे कलेच्या क्षेत्रांत बरी भशेन योगदान दिल्लें आसा पूण ते अजून पर्यंत तांची नोंद आमचे कडेन खंयच ना. अशा तरेच्या आर्टिस्टांक सर्टिफाय करप हें खूब म्हत्वाचें आसा, जेणे करून तांचे कुटुंबाक सुद्दां केन्ना अशें मध्यंतरी जर परिस्थिती जर आयली किंवा एमर्जन्सी जर कितें आयलें जाल्यार अकस्मात जर कितें जर जालें जाल्यार तांकां सुद्दां आमी थोडेशे तांच्या कुटुंबाक रिलीफ दिवपाक शकतात. जे 60 वर्स जे आसात जेंकां कला सन्मानाच्या अंतर्गत मानधन मेळटात म्हणजे 60 वर्स सकयल जे आमची स्कीम खंयच ना त्या लोकां खातीर आणि एमर्जन्सी सिच्युएशन अरायज जर केलें जाल्यार ह्या आर्टिस्टांक सरकाराचे पाठबळ मेळचें ह्या अनुशंगान हे आमी स्किमीचें नांव आणि स्किमी भितर कितले मानधन आसतलें हे नंतर जसो आमचे ह्या कमिटीन जेन्ना आमकां सजेशन्स दिली त्या नंतर त्या अनुसरून आमी डिक्लेअर करतले. Krishna Naik for Goa 365 from Ponda. Now for the weather. Light to moderate rainfall will occur at many places over Goa. Thunderstorm accompanied by lightning are very likely at isolated places on 30th and 31st of May 2021. Also, the southwesterly winds could strengthen further from 1st of June, resulting in more rainfall over Kerala. So the monsoon over Kerala is likely to be hit by 3rd June. Monsoon hits Goa around 4 to 5 days after it hits Kerala. There was no large change in maximum temperature over North Goa and South Goa districts of the state. The highest maximum temperature of 32.6 degrees was recorded at Marmugao. Goa 365 Bureau with inputs from IMD. With that, we've come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, Goa365 TV, and don't forget to subscribe to our YouTube channel, Goa365 TV, or download our app, which is available on both Android and iPhones, to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe, and keep watching Goa365.